काढून ठेवतो लेबरला एक निकाला हो उतना टाइम एकच पत्र काढा हो बेटा चल गए मरे सर प्रोसिजन चालू आसा सर फायलिंग जाल्लें आसा फाल्यां नाल्यार परवा बोर्डार येवंक शकता आमचे मॅटर पूण तितले म्हणून तुमकां कांयच रिलीफ मेळूंक ना रिलीव दिवना पण आयकून घेवपाक तुमकांय 3.5 मीटर हायट दिल्ली सगळ्यांक 3.5 मीटर हायट आसा 340 आमचो स्लॅब आसा सगळ्यांचे परमिशन आसा हेजेर आमी इतलेंच मागता की गव्हर्मेंटान कितें तरी आमकां हेल्प करचें हे मोडल्यार मोडून आमकां कितें तरी हेजे दिवचें म्हणून पूण इतले कश्टान घर बांदता घर आख्खें लायफ गेलें सर आमचें एक घर बांदपाक आतां हेजे फुडें आनी बांदपाक शकचे ना आमचे कित्याक आमी काबार जाले आनी एक 10 दीस जगून उरतले आमी अशें आनी बांदपाक शक्य ना आमच्यान जावचेंच ना सर सगळे परमिशन घेवन रावन तुमी घर बांदता इल्ले करून परमिशनात घेवपाक सर 4 वर्सां लागली नेवीचे 1 वर्स लागले येवपाक दिल्लीच्यान आमकां NOC दिले पयलीं दिल्लीच्यान येताले आतां हांगाच्यानूच दिता सर हे मोडल्यार आतां मोडले पूण हेजे कितें तरी आमकां दिवचे नाल्यार खंय तरी आमकां घर दिवचें इतलेंच आमी मागता पूण तुमकां हाजे परमिशन सगळ्या नेवीचे सगळ्या नेवीची आहा PDAची आहा पंचायतची आहा सगळे परमिशन आहा आतां नेवीन कितें सांगलें तुमकां आनी कित्या खातीर तोडटा म्हणून हे एक्चुअली हायट वायलेशन म्हणून कितें तरी दिलां आमकां तेंच्यांनी ऑलरेडी 350 दिलां आमकां हायट परमिशन पण तोडटा आतां कित्याक आनी 1 मीटर तोडपा लायला 1.10 तुमकां उरले कितले उरले आमकां 2 मीटर म्हणल्यार कमी 190 कितें उरले 3.5 तुमकां परमिशन दिल्लें आसा पयलीं हय पयलीं दिल्लें आहा आनी तरी आतां नेवी परती आयले म्हणून परते तेंच्यांनी कितें सर्वे करून सॅटेलायट कितें लायलां आमकां तेका कळना ते सॅटेलायटान तांकां ते हायट वायलेशन कितें दाखयता सो आतां कितली घरां वता आयज 3 घरां म्हणटा आतां एक कितले 5-6 दीस चालू जाता तांचे हय 5-6 दीस न्हू ते आतां एक 10 दीस तरी ते थिंगाचे बारीक घरां तोडले आतां हिंगाचे आतां हे तोडल्या उपरांत तुमची कितें परिस्थिती आसतली आतां कितें रोडार रावपाचें न्हू इतले पयशे घालून रोडार रावपाक पडटा म्हाजो जागो घेवन परमिशन जागो सेल्डीड बी सगळें आहा आमचे कडेन अशें ना की बेश्टे आमी हें केलां जागो घेवन सेल्डीड घेवन परमिशन घेवन सुद्दां तुमच्या आतां घरा म्हणटा घेवन नेवची वयले NOC घेवन बी घरां तोडटा तुमी PDM बी केले तांकां तुमी लेटर बी केले हय सगळें केलां लेटरां जितली हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टान पर्यंत पावला आमी वयल्यान टायम मागला 26 तारखे पर्यंत आमकां टायम दिवं ते हायकोर्टासून आमकां सुप्रीम कोर्टासून कितें डिसिजन आसा तें पळोवन मागीर कितें आसा तें तोडा तुमी पूण सद्याक तुमकां रिलीफ मेळूंक ना कांय दिना नाल्यार डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपाक टायम 26 फेब्रुवारीक हें केला सुप्रीम कोर्टान हियरिंग चालू आसतना तुमकां डेमोलेशन चालू आहा थ्रू हायकोर्ट टू सुप्रीम कोर्ट